मंगळारा सकाळी ऊस उत्पादक शिष्टमंडळ मुख्यमंत्र्याक मेळून आयले उपरांत आंदोलन फाटी घेतले। फुडल्या वर्सा संजीवनी साखर कारखानो सुरू करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिला अशें ऊसकार सांगतात। फॅक्टरी चालू जावची ह्या खातीर आम्ही धरणा धरलेली आझाद मैदानाचेर। काल आम्ही येयले हांगासर राती रावले आनी आयज आमकां सीएमान आमचे सीएम आमचे प्रमोद सावंत सर हेणी आमकां आपूण व्हरोन आमकां 15 जाणांची आमची टीम आसली तांकां आपूण व्हरोन तेन्ना आमचे प्रश्न सोडयल्लो आहा। ही फॅक्टरी आपूण चालू करता म्हटल्या 24-25 येता आपूण फॅक्टरी चालू करता पीपी तत्वाचेर आनी रोखडो टेंडर प्रोसेस चालू करता म्हटला। फाल्यांच्यान आमकां ऊस लावपाक स्टार्ट करा म्हटला। आमकां जे लोन लागता आमकां तेंचे फॅक्टरीचे सर्टिफिकेट लागता ती सर्टिफिकेट सुद्दां आमकां फाल्यांच्यान दिवपाक स्टार्ट जातली अशें म्हणून सांगलें। तुमी नेटान ऊस लाया अशें म्हणून सांगलेलें आसा। त्यामुळे आज जे टेंडर करपा खातीर जे फ्लो केला ते जर व्यवस्थित जर इम्प्लिमेंटेशना येयलें ना आमकां भायणाक आनी भावांक गोमंतक ऊस उत्पादन संघटनेच्या सगळ्या जाळवणदारांक सगळ्या बुजवंतांक आमकां सतत जागृत रावचें। रातचे एका जागरणान सोंपोनय जागराय रावया आनी हें जातलेंच हें करून घेवपाचे खातीर आमची जागरूकता ती सदांकाळ मुखार व्हरपाचें हावेस दवरून आनी तसो प्लॅन दवरून आमी मुखार वावरया। कितके दिसान म्हटला सीएमान फॅक्टरी स्टार्ट करता म्हणून फुडल्या सिजनाक टेंडर प्रोसेस कितके दिसान करता म्हटला फर्स्ट ऑफ ऑल RFQ आसा रिक्वेस्ट फॉर बिडिंग कोटेशन तो प्रोसेस म्हणजे टेंडराचो एक पयलो प्रोसेस आसा तो ऑलरेडी आयज नोटिफिकेशन तुमी आतां फाटी घेता प्रोटेस्ट आयज घेता। येस येस सोमारा आझाद मैदानार बशिल्ल्या ऊस उत्पादक शेतकाऱ्यांचे हाल पळयात। पुराय रात हे शेतकार आझाद मैदानार रावले। विरोधकांनी येऊन ह्या शेतकऱ्यांक तेंको दिलो। सरकारान जर आता ह्या शेतकऱ्यांचो प्रश्न सोडयलो ना जाल्यार अधिवेशनात हो प्रश्न मांडटले अशें विरोधकांनी शेतकऱ्यांक उतर दिलें। दिसता सरकारान शेतकऱ्यांक अशे त्रास करचे न्ही आनी खंय तरी जी म्हाका दिसता कित्याक मागीर जेन्ना आतां जस्ट येता आसतना विरोधी पक्ष फुडाऱ्या कडेन उलयलो ताणें म्हाका एश्युरन्स दिला की तो मुख्यमंत्र्या कडेन येदो लेट नायट उलयला आनी मुख्यमंत्र्यान ताका एश्युरन्स दिला की फाल्यां आपूण डेलिगेशन आपयलां आनी तांचे कितें मागण्यो आसा दीस वी वील ट्राय टू डिस्कस आनी जें अधिवेशन येता त्या अधिवेशनान अवश्य समज तांचो प्रश्न जर सुटना जाल्यार त्या अधिवेशनान आमी तो प्रश्न थंय मांडटले। ती बायलो येयल्ली आसा आनी ती बायलां जेन्ना इतल्या पयसच्यान हांगा येयल्या परत ती वयतली फाल्यां जेन्ना मुवमेंट जेन्ना तूं हांगाल्यान भायर सरता तेन्ना तो मुवमेंट खंय तरी कमी पडटा तेन्ना जाल्यार मायल्ड जाता वीक जाता। सो आतां हो मुवमेंट जो तेंच्यान धरलेलो आसा तो असोच चालू उरपाक जाय। आमच्या सायडींच्यान आमी सपोर्ट करतलेच जाल्यार हे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जी आयज गोंयकाराची जी विटंबना हो सरकार करता हिंदुत्वाच्या नांवान आयज हिंदूंकूच रस्त्याचेर हाडून दवरता जाल्यार हे एक विचार करपाची गरज आसा। आनी आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक इतलेंच सांगपाक शकता की आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून तुमचे जे डिसिजन आसा आमकां तरी एकदम बरोबर दिसले कित्याक हांगाल्यान जेन्ना तुमी वयतले तेन्ना कितें तरी कॉन्क्रीट घेवनूच वचपाक जाय। तुमकां सगळ्यांक याद आसतलें गेल्या त्या विधानसभेन हो जो शेतकारांचो विशय आसा संजीवनी साखर कारखानो हो विशय हांवें दामून धरलेलो आनी तो विशय घेतलो आनी थंयच जेन्ना विशय घेतला तेन्ना इंटरप्ट करपाचे खूब प्रयास जाले। आयज तुमी पळयता आसतले परिस्थिती कितें आसा ती आनी त्या जेन्ना बीजेपीचे थोडे हे आसा आमदार आसा ते इंटरप्शन करपाक सोदले आमी तांकां पळयतले हे करतले ते करतले खूबशे आश्वासनां थंय जालीं। मुख्यमंत्र्यानूय आश्वासन दिलें की आपूण कितें आसा तें सूक्ष्म लायतलो आनी ते तांकां न्याय मेळोवन दितलो म्हणून। आतां तुमी पळयता आसतले जाली ते गजाल त्या एसेंब्लीन गेल्या त्या एसेंब्लीन जाली आतां फुडली एसेंब्ली पावत येयली 2 तारखेक आमची फुडली एसेंब्ली आसा पूण अजून पर्यंत हे जे शेतकार आसा ते बेश्टे हांगा येवंक ना। ते 4 दीस थंय बसले आनी आयज आझाद मैदानाचेर कित्याक थंय तांकां न्याय मेळोंक ना म्हणून आयज खंय ना खंय तांकां आझाद मैदानाचेर येवचें पडलें आनी आझाद मैदानाचेर येयल्या नंतर पासून अजून पर्यंत हो जो हिटलरशाही सरकार आसा हो जो सालाजार रूल सरकार आसा हांकां अजून पर्यंत कांयच पडलेलें ना। ऊस उत्पादक शेतकऱ्यांनी संजीवनी साखर कारखानो सुरू करचो हे खातीर दीस रात एक करून खर आंदोलन केलें। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।